मुखेर वोड़, मोजेर बावार दौरात, नियालाक आदार। आज वावरेडाचो दीस आमी पालता। बागेवन जुजे वावरेडाचो आस्कारी आनी बावार्थाचो नमुनो। बागेवन जुजेन तेवोयाचो वावर करून आपल्या कुटुंबाचे उदारपोषण केले। भोक्तीन आनी बावार्थान आपले जिवीत ताणें सारले। देवाच्या उतराक खालतो जालो। पयल्या वाचपान आमी पळयतां पावलू आनी बार्नाबास पोरगोट्टाले ते आयकूंक लोकांची उरपोस एकठांय जाली। जुदेव नाटकायन बरोवन निंदा करूंक लागले जाल्यार विदेशी सोमियाचो संदेश आयकून खुशाल जाली। शुभ वर्तमानान जेसू आपलो खोल संबंद बापाशी उक्तो कोत्ता। फिलीप कुना सोदता आनी जेसू ताचेर शिणटा। आमचो बावार्थ आमकां शिकयता पवित्रीत्वी देव बाप, देव पूत आनी देव आत्मो ते एक जोण पूण एकूच देव। जिविताचे बोर्तेन जियेतलो जाल्यार जेजूचेर आमचो बावार्थ खोल आसूंक जाय। कसल्यो मागण्याची रीत, सेवाधर्मीक रीत व संस्कार समोर आमतना आमी बाप पूत आनी पवित्र आत्म्याचे नांव घेवन खुना करता। जुआवाच्या शुभ वर्तमानान जेसू बोगोर बोगोर सांगता देवाक पळयतलो जाल्यार ताका पळोवंक गरज। हांव आनी बाप एक ह्या उतरांतल्यान बापा आनी जेसू मोदे अदीक खोल आनी अदीक सोपूर्ण एकपण आसा म्हूण बावार्थान जिवंक आमी दुसऱ्यांक पोरगोट करूंक वावरूंक जाय। म्हजो थाराव सकाळीं उठ्ठाना आनी रातीक न्हिदूंक वेताना चुकोन आसतना सोत मानता बावार्थान म्हणूंक वावुरतली।